भयणीनो आनी भावनो, माय मोगाचो येवकार दिता तुमकां ह्या तेर्सान वांटो घेवच्याक. तुमची खाजगी मागणी आसात तितली काळजांत मनांत हाडात आनी आमी सगळे आमच्या भावा भयणां पासून मागया जांकां कोवीड जालेलें आसा आनी कोवीड जावन थोडीं जाणां एकदम दुयेंत आसात, तांकां व्हेंटिलेटराचेर दवरलेलें आसा, बाकीचीं ऑक्सिजनाचेर आसा आनी थोडीं जाणां थोडेच दीस पूण बाकी जाणां एक म्हयनो पर्यंत आसात. हें सगळें आमच्या भावा भयणां पासत मागया. देवान तांकां भाग्यवन फ्रांसीस मागण्यान सायबिणी विनवणीन रोखडीच बरी करून घरा धाडच्याक आनी जीं कोण कोवीड जालेलीं आसा तांकां ताचो बाकीचो परिणाम जाल्लो आसा, मागिल्लो परिणाम जाल्लो आसा, तांचे पासत मागया तांकांय पिकोवणी मेळच्याक. आनी हेरां दुयेंसां आसात, आमची कितल्यो भाव भयणां दुयेंत आसात, तांचे पासतूय आमी मागया तांकां देवान ताचो स्पर्श करून तांकां बरी करची म्हणून. आतां आमी बरोबर ह्या तेर्सान भाग घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. सत मानता देवाक, सर्वपदेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो, आंकवार मारयेथावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर्वपदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुन्सुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो बावार्थ, बोरवासो आनी मोग, प्रिती मोग, देवाचो मोग आमचे सगळे वाडच्याक आमी एक आमच्या बापा ती नोमान मरये म्हणया आनी म्हणटाना त्यो सिंतिदान म्हणया, कित्याक ताचो फायदो आमकां आनी दुसऱ्यांकूय जातलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षयता, तशीच आमचे पातकां भोगोस आनी आमकां तळणेंत पडून दिनाका, पूण बायटांतली आमकां निबार. नमान बरे कृपेन बरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, ऑस्ट्रियामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवान बरे देवाच माये आमा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, ऑस्ट्रियामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवान मरिये देवाची माये आमा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, ऑस्ट्रियामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवान मरिये देवाची माये आमा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसऱ्या दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16. पूण ताणें तांकां म्हणलें, भियों नाकात, खुर्सार मारलेल्या जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवन केलो, तो हांगा ना, ताका दवरलेली ती सुवात पळयात. आमच्या बापा तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षयता, तशीच आमचे पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका, पूण बायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, ऑस्ट्रियामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, ऑस्ट्रियामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, ऑस्ट्रियामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोट. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, ऑस्ट्रियामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आमा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पोच ठांय आसा, ऑस्ट्रियामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती परी देवाची माई आमा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सुर्वेस पोचटाय आसा उस्त्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सुर्वेस पोचटाय आसा उस्त्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सुर्वेस पोचटाय आसा उस्त्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सुर्वेस पोचटाय आसा उस्त्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सुर्वेस पोचटाय आसा उस्त्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सुर्वेस पोचटाय आसा उस्त्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे मोगाचे जेजू, जेजू, बोगोस आमकां आमचे पातकां, निबार आमकां यमकणांतले उज्यांत, ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिसांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर सरकार उबारून व्हेलो. थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशीच आमचे पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निबार. नमान मरे कृपेन भरलेली सुर्वेस पोचटाय सावस्त्यामध्ये सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सुर्वेस पोचटाय सावस्त्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सुर्वेस पोचटाय सावस्त्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सुर्वेस पोचटाय सावस्त्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सुर्वेस पोचटाय सावस्त्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सुर्वेस पोचटाय सा उस्त्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सुर्वेस पोचटाय सा उस्त्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सुर्वेस पोचटाय सा उस्त्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सुर्वेस पोचटाय सा उस्त्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेली सुर्वेस पोचटाय सा उस्त्यामध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाची माई मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ ओ म्हजे मोगाचे जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकणांतले उज्यांतले, ओ स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. तिसरो अर्काचो मिस्तेर जेजून भासायल्लो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. धर्मदूतांचो इतिहास 2:2. अवचितूच झणझणीत वारे सारको स्वर्गा वयलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसलें तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय सावस्त्रेमध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती बरी देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय सावस्त्रेमध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय सावस्त्रेमध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय सावस्त्रेमध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय सावस्त्रेमध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय सावस्त्रेमध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय सावस्त्रेमध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय सावस्त्रेमध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय सावस्त्रेमध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय सावस्त्रेमध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमचे पातकां, निवार आमकां यमकणांतले उज्यांतले, ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक, भोव करून चड गरज आसलोल्यांक. चवथो अर्काचो मिस्तेर, मारियेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुदीत 13:18. म्हजे दुये, संवसारांतल्या सगल्या अस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तुशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षयता तशीच आमचे पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा उसऱ्यामध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा उसऱ्यामध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा उसऱ्यामध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा उसऱ्यामध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा उसऱ्यामध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा उसऱ्यामध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा उसऱ्यामध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा उसऱ्यामध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा उसऱ्यामध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुर्वेस पोजटाय आसा उसऱ्यामध्ये तूं सदैव सुदैव पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां यमकणांतले उज्यांतले, ओर स्वर्गात सगल्या आत्म्याक, भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो अर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सुर्याच्या पोरजोळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयांत तोळा आसलो चंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकूट. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमचे पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणींत पडून दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निबार. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय आसा उसरे मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय आसा उसरे मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय आसा उसरे मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय आसा उसरे मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय आसा उसरे मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय आसा उसरे मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय आसा उसरे मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय आसा उसरे मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय आसा उसरे मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोर्चटाय आसा उसरे मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगवती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमच्या पातकां निवार आमकां यमकणांतले उज्यांतले ओर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसा. नमान राणये काकळुतीचे माये, तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवाचो. आमी परदेशी इवेचे पालकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोंडांत सुस्कार सोडून रुदोन करून माई तुका प्रार्थना. आमचे दयाळ शिरातनी तुजी काकुतीची नदर काड. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमच्या खातीर माग. जेजून बसायला तें आमकां फाव जावचें. मागुया. देवा, देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र जायचे मिस्तेर आमी नियाळटा. तांणी तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवची आनी बसायलेलें आसा तें आमकां मेळशें कर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारका खातीर म्हजो जीव मुरगट्टा. आपले चाकोडणेचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. होय, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर बलिश्ट तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दवरतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयले शेवटिता. इन हलक्यांक उंच उबारता. भुकेल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्राहम आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या काकलुतीचो ताणें एकदां अभ्यास केलो. इस्रायलाक इस्रायलाक आपल्या आनी चाकराक आपल्या शरणाक चाकराक घेतलो. शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काळ. टी आमेन. 12. भोव मोगाळ माय आमचे थांय तूं राव, गोरजांक कांतांक सदांच तूं पाव. भोव मोगाळ माय आमचे थांय तूं राव, गोरजांक कांतांक सदांच तूं पाव. माये काकुतीचे, माये मोगाचे, माये सोचे गुणांनी बोलले. माये काकुतीचे, माये मोगाचे, माये सोशे गुणांनी बोलले.